जे ताणें एलिगेशन केलें की 10 लाख 10 लाख काय 15 10 लाख कितें म्हणलें ताणें सर्वे तुम्ही सर्वे दाखयलो खंय आणि तो जर सर्वे वाडोवपाक जाय जाल्यार पयशे दिवचे पडटले. पयलीं म्हणजे खंयचीय फोट उलोवचे पयलीं किंवा एलिगेशन करचे पयलीं ताचेर अभ्यास करपाक पडटा. हें एक्चुअली बीजेपी शास्त्र खूब बरें जाणा. तर अभ्यास करता आसतना जर उलोवपाक गेलें एक्सपोज जाता. गेल्या इलेक्शनाक आमी 28 सर्वे केल्ले आनी चडश्यो A क्लास आनी B क्लास सीट्स. वाळपय मतदारसंघ हो आमचो C क्लास सीट आशिल्लो आनी तो आमच्या सर्वेक खंयच नाशिल्लो. सो सर्वे कोणाक दाखोवपाचो जावं सर्वे खातीर पयशे मागपाचे हे एलिगेशन थंयच फ्लॅट जाता. नंबर 2 मनीषा बायक म्हाजे कडेन सजेस्ट केल्ले एक पुलीस ऑफिसर जो सुपरिटेंडंट ऑफ पुलीस, तेन्नाय सुपरिटेंडंट पुलीस आशिल्लो तो आनी आयजूय सुपरिटेंडंट ऑफ पुलीस आसा. आनी तेन्ना धाडटा आसतना ताणें म्हाका एक सांगलेलें की मनीषा बाय कडेन पयशे ना, ते बरे फायटर, ताका तुमी मातशे प्रमोट करात वाळपय आनी ताका तुमी पयशे दिवपा पडटले, फायनान्शियली तेजे कडेन जावचें ना. आतां तेणें जर फिगर 10 लाखांच्या जाग्यार तेणें 50,000 1 लाख म्हणलेलें जाल्यार तितून मातशें तशें दिसपा जातली लोकांक. सो त्या हेजेर 10 लाखांचे फिगर मातशें व्हडलें जाता त्या हेतून. आनीक तिसरें म्हणजे मनीषा बायची ड्युटी मनीषा बाय करूनय म्हाजेर अटॅक करपाची जावं काँग्रेसीचेर अटॅक करपाची. आमी कांयच ताका कांयच म्हणचे ना. आमचें सगळ्यांचें काम बीजेपीक एक्सपोज करपाचें आनी गोंयांत लोकांचो सरकार हाडपाची. कोणेंय कितलेंय आमकां डिस्ट्रॅक्ट करपाचें ट्राय केलें आमी कशेंच वचचे. ओके.